सगळ्या आमच्या हायवेचं हे बंद जाल्लो पार्टांनी वयर आमी डायवर्ट केल्लो हो आमचो मालप्याचो आयज रोड आमच्या 5 CR आयज जाता इतले फास्ट आमच्या CMान बरी इनिशिएटीव घेवन हो आमचो रोड बऱ्यान बरो आयज मिक्स जाता हांगासर आनी हो रोड खऱ्यांनीच गरज आसलेली कित्याक खूब वर्सां जाली ह्या रोडाचें कामूय जावंक नासलेलें आनी ह्या हितूनसून चडशे हायवेचे आमच्यो गाडयो वयतात आनी खुबश्यो गाडयो हितून हे जाता म्हणून लोकांक खूब त्रास जाताले तशेंच त्या पंचायतीनूय लोकांचे खूब कंप्लेनी पावलेल्यो तशें म्हणून जाता इतलें फास्ट की आमच्या CMान हें बरें काम करून दिल्लें आसा हांव CMाक मनाक आजून थँक्स म्हणटा कित्याक अशींच कामां तेणी बाकीचीं करून दिवची आमच्या खातीर आनी हे आयज हॉटमिक्स रोड जातलो आनी अशेंच बाकी कामां आसतलीं जी पळय जर कामां तशें व्हडलेलें आहा तांकां सदांच हांव फुडें आसतलो पावपाक इतलेंच सांगता म्हाजे बरो त्रास